सध्या स्टोरीन ट्विस्ट येला तुम्ही पाहू शकता माझ्याकडे सामान फाटल्यानं सामान हा सध्या फ्रेंड हा तेका ब्लॉगान येवपाचें ना खंय देवूळ सामकें बेस्ट आसा चडूच म्हटल्यार चडूच बरें हॉट एक्शन व्हॉट इज अप मित्रमंडळ, कशात तुम्ही? तुमकां सगळ्या माझ्याकडसून हाय आणि सकाळी ब्लॉग पळयता जाल्यार तुमकां गुड मॉर्निंग. तर तुमकां लास्ट ब्लॉगान सांगलेलें आहे की हांव आतां खंयसर तरी वयपाचो आहा. तर हांव वयता हांगासर शिरोड्या आनी फोंड्यासून लागीं म्हणून हांव दिदीगेर येयल्लो तेकाच लागून. आनी आयज म्हाजो लास्ट म्हटल्यार 5th आसा जो हांव करपाचो आहा कामाक्षी म्हटल्यार अमासेक वयता हांव. सो ही लास्ट म्हाजी तेका लागून आनी दाखयता तुमकां फुडें ब्लॉगान कंटिन्यू करया कशें कितें तें. ब्लॉग एन्जॉय करात आनी म्हाज्या वांगडा पळोवप. फ्रेंड हा तेका ब्लॉगान येवपाचें ना खंय तर चलया कंटिन्यू करया ब्लॉग. मी खाती बिती सगळे घेतले आणि आज गर्दी सुद्धा नाही वत येला मेन म्हटल्यार. तर वया फुडें कितें आहा तें अजून म्हटल्यार भायरूच आहात. तर फायनली आमची प्रदक्षिणा बी काढून झाली आणि भितर तुमकां दाखोवंक मेळोंक ना कित्याक भितर म्हणजे फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी अलावड ना आनी तरी सुद्दां हांव दाखोवचो नासता कित्याक बरें दिसना भितर दाखोवपाक. तर सगळें जालें आनी लास्ट आसली आयज ती म्हटल्यार तुमकां दाखोवया. तर तुमी बी या मुद्दम हांगासर आनी 5 तुमकां मनान कितलें दिसता तितली करा अमास. आनी काय ना आतां रावला फ्रेंड वॉशरुमान गेला म्हणून आनी हांवूय वॉशरुमान वचून बी येयलो. अशें बरें दिसलें आतां खावंक वयतलें कितें तरी मातशें बरें पोटाक भूक लागल्या उपाशीच येयल्लो. तर काय ना एन्जॉय केला आसतलें तुमी ब्लॉग आतां फुडें कंटिन्यू करया पळोवया खंय कितें कशें जाता तें. आनी भितर जाता तितलें ट्राय केलें हांवें दाखोवपाक चड काय मेळोंक ना पूण तरी जाता तितलें केलें. तुमी पळयलाच आसतलें आनी इंस्टाग्रामार तुमी म्हाका फॉलो करतात जाल्यार करा करूंक ना तर आनी केला जाल्यार तुमकां खबर आसतलें हांव पयलीं खूब फावटी येयला हांगासर आनी थंयसर मातशें तुमकां डिटेल पळोवपाक मेळटलें कित्याक धाकटे ब्लॉगान चड काडपाक मेळटा. व्हडले ब्लॉग मातशे जप करून मेळना पब्लिकान बी सो तेका लागून. आनी काय ना एन्जॉय करा ब्लॉग. आतां पळयता खावंक कितें वयता आनी बारीक बारीक सामान हाडपाक लायला. तर चला. हॉट एक्शन कसली भाजी टमाट आनी मिक्स बन्स. गायज म्हाज्या कडसून 2दा गुड मॉर्निंग कित्याक सकाळी बेगीन उठून गेल्लो हांव आनी आतां घरा येयलो बेगीन बेगीन खाल्लें कितें आनी तसोच न्हिदलो न्हिदलो तसोच आतां परत उठला. आतां 1 जाली. तर सकाळच्यान नाचत आहा म्हणून न्हीद लागली एकदम सारकी. तुमी केस बी तोंड पळोवं शकता. आनी काय ना आतां म्हापसा वयतलो हांव घरा जेवन हांगासर म्हटलें जेवया आनी या कित्याक परत वच घरा आनी सेपरेट जेवण केलां ना तें कोण जाणा. तर जेवन आतां वयतलो आनी मागीर दिदी चड करून म्हापशा येतलें कशें दिसता कितें काम आसा म्हापसा. जेवन वयतलो आनी काय ना दाखयता तुमकां फुडें कितें कशें जाता तें. तर तुमी पयला आसतलें कामाक्षी गेल्लो हांव. चडशे तुमी येता जाल्यार सुद्दां सकाळ फुडेंच येयात आनी सकाळ फुडें मातशी गर्दी कमी आसता. फस्टूचदा गेल्लो हांव तेन्ना दनपारां पावलो आनी सॉलीड म्हटल्यार सॉलीड गर्दी आसली तेन्ना गरमेचे दीस आसले तेका लागून म्हटल्यार तेच सांगपाक म्हटल्यार की तेन्ना खूब वेळ लागलो म्हाका देवळान देवीचें दर्शन घेवपाक. पूण मागीर जसो दनपारां आमी ट्राय केलें पयलीं म्हटलें पळय सकाळीं या दनपारां गेले तेन्नाय कोण नासलो. पूण मागीर जेन्ना सकाळचे गेले पळय
त्यांना सामकीच गर्दी कमी मेळपाक लागली आणि पावसूय आमकां बरेपैकी देवाच्या हितून मेळोंक ना एवरी टायम. आणि फायनली 5 फावटी जाले कंप्लीट देवीच्या हितून. बऱ्यापैकी मस्त दर्शन झाले. तुम्ही या केन्ना मुद्दामून एकदा जाल्यार एकदा तरी या, देवीचे दर्शन घ्या, पाया पडा आणि मजा येतली तुमका. आणि काय ना, चला कंटिन्यू करता ब्लॉग. आता पळय जेवण कितें केलां ते. हॅलो गायस, तर आता हांव हांगासर हनुमान देवळान येयल्लो आनी हे पर्वरी वाटेकूच हा. तुमी सुद्दां केन्ना येता जाल्यार हांगा यात. हांव हांगासर पयले फावटी पावला आनी तुमकां सांगपाक म्हटल्यार की देवूळ बेस्ट आसा. मुद्दम हांगा सगळ्या देवांची मुर्ती आहात, गणपती, महादेव, विठ्ठल, रखुमाई. तर तुमी सुद्दां या आनी हांगासर पळया, एकदम बेस्ट हा. तर खूब फावटी हांव चिंत्ता केन्ना हांगासून येता तेन्ना की हांगासर देवळान वयतलो पूण आयज फायनली चान्स मेळ्ळो वयपाक आनी हांगासर पावलो हांव ताका लागून. तर वाटेर येतालो आता हांगाच्यान डायरेक्ट घरा वयतलो आनी घरा कडसून कंटिन्यू करया ब्लॉग. तर चला मेळया फुडें. सांगा कसो आसलो तो ब्लॉग. देवूळ सामकें बेस्ट आसा, चडूच म्हटल्यार चडूच बरें. सोदीत कोण येयला पळय. खंय ता हा खंय रे. ओय चप. तर फायनली हांव पावलो घरा आनी सुशेगाद येयलो हांव. चड टेन्शन, पावसूय नासलो तें एक बरें जालें म्हणटा हांव. आनी हरशीं पडटालो पावस पूण म्हाका मेळोंक ना. तो बऱ्यापैकी पावलो. परत रेनकोट घाल, काड, तें आनी करचें पडोंक ना. तर जालें, बरो आसलो असो दिसता म्हाका तुमकां ब्लॉग. आवडलो जाल्यार कमेंट सेक्शनान सांगा. वो वीडियो लाइक आनी सबके साथ शेयर करो. सभी दोस्तों के साथ, भाइयों बहनों के साथ में, सबके साथ में शेयर करो आनी गोवान सगळ्याक फेमस करा ब्लॉग्स. चला पळोवया कितले ब्लॉग्स करूं शकतात हांव. आतां चवथीचे कंटिन्यू आसतले ब्लॉग्स आनी लास्ट इयर चवथीक केल्ले हांवें, तर डायरेक्ट ह्या चवथीक स्टार्ट केला, तें सुद्दां कोंकणीन. सो चला ब्लॉगिंग कंटिन्यू आसतली. सद्या स्टोरीन ट्विस्ट येयला. तुमी पळोवंक शकता म्हाज्या कडेन सामान, फाटल्यानूच सामान आहा. सद्या हांव जाला ब्लिंकिट डिलिव्हरी बॉय. तर म्हाका परत पयस वयचें पडटा खंयसर तें गॅस करात तुमी. तुमकां खबरूच आसतलें खंय तें. आनी आतां टायम जाला 6:45. तर पळोवया केन्ना पावता तो हांव खंयसर, फोण्या. तर चला ब्लॉग कंटिन्यू करता हांगाच्यान. म्हटलं मातसो ट्विस्ट चल्ला लायफान, तर दाखोवया. लायफान ट्विस्ट चल्लेलेच आसता पूण केन्ना रावंक जायना आनी फाटीं पळोवंक जायना. तर चला हांव वयता आनी मेळटा तुमकां फुडें. बाय. तर गायज हांव बऱ्यापैकी पावलो आनी पावस बीस कांयच मेळोंक ना. बेस्ट काम जालें म्हणटा हांव. आनी आतां खरेंच ब्लॉग एंड करता हांव. तर तुमी पळोवंक शकता कसो मदीं ट्विस्ट येयला. हांवें चिंतूंक सुद्दां नासलें की हांव परत हांगा येतलो फोण्या. आनी कपडे बिपडे घेवन येयलो हांव. पावस लागून हांवें बेस्ट काम केलें देवान. बाकी कांय ना. आतां मातसो न्हांवन बीन येयला, फ्रेश जाला आनी जाम जाला आयज बायक चलोवन. तर हांगाच्यान आतां म्हणटा तुमकां खरेंच गूड नायट. नेक्स्ट ब्लॉगान मेळया. बाय. चला.